like, subscribe, and get notified. The Dev Madlekar family from Munnangwada, Morjim has been dedicated to sculpting Ganesh idols for the past 80 years, preserving a cherished tradition passed down through generations. Each year, the family handcrafts around 35 to 40 Ganesh idols, keeping the cultural heritage alive with devotion and skill. आम्ही मुनावाडा मोर्जी हांगर आमची गणपतीची चित्रशाळा आसा आणि ह्या शाळेक जवळ 80 वर्सां जावन गेल्ली आसा. म्हणजे ही आमचे पप्पा आसा त्यांच्या मामा गेल्या आजीची शाळा ही ते पप्पाच्या मामा गेल्या आज्यान त्यांचें नाव आसा सीताराम गणेश शेडगांवकर. यांच्यानी ही शाळा सुरू केल्ली. त्याच्यानंतर आमच्या पप्पान ती फुडें चलयली आणि आता पप्पा वांगडा आमी पप्पाक आमच्या मदत करता. आमच्या शाळेन जवळ 35 ते 40 सुमार गणपती आसा आणि दर वर्सा आमची मूर्ती वाडत आसा. म्हणजे कशें 35 आसले, मागीर 1-2-4 वाडले, परत वाडले. सो आतां जवळ संख्या 40 एक गणपती आमी करता. कामगार असतात का? आमचे कामगार भायले अशें कोण ना, पण आमीच पप्पा, म्हाजो भाव आणि हांव. आणि आतां आमचे धाकटे बाय ते मातशे घरी ब्रश घेतात, ते आपूण म्हणून ताका आनी सांगपाची गरज पडना, ते आपूण म्हणून करता. डोळे रेखपाचें काम तूच करता? हय, रेखणीचें काम सद्या हांवूच करता. म्हणजे हांवें फायन आर्ट्स केला, म्हणजे गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट वयर पणजे आल्तीन आसा थंय. 2014 हांव पास आउट. तेन्नाच्यान रेखणीचें काम हें हांवूच करता आतां.